believe in me. When skies are gray, things won't always go your way. Trust in me, let go of all your fears. I love you, and I'll wipe away your tears. Trust me, don't you know that I'm with you? Trust in me, I will not abandon you. Trust in me, don't you know that I'm with you? Trust in me, I will not abandon you. There are times people put you down, when darkness presses all around. Lift up your head, always walk tall. You have my spirit, you needn't crawl. Trust me, don't you know that I'm with you? Trust in me, I will not abandon you. Trust in me, don't you know that I'm with you? Trust in me, I will not abandon you. And made you so dear. You're precious, of this be clear. So out you go, just be, just be yourself, an image of me. Trust me. Abandon you. There are times people put you down, when darkness presses all around. Lift up your head, always walk tall. You have my spirit. आमच्या घराब्यांतलो तेका भुरग्यांतलो दुसरो पूत.
ताची बहीण रोसारिया आणि भाव लॉरेन्स वेर्णेचे फिर्गोची भाव रोन केल्या सर्गेज पाद्री वास्को दे सोझन दियाकन सांतनान देवाचो उलो ओळखून घेवंक आदार दिलो तेच परीन जायत्या धर्मीक तशेंच सेक्युलर घरांनी इन्स्टिट्यूट्स वावर करतना जायत्यांनी हो उलो अदीक खोलायेन समजून घेवंक ताका म्हत्वाचो आदार आनी मार्गदर्शन दिले ह्या उल्याक तीर रावून 2000 वर्सां हे आपोवणें अदीक खोलायेन शिकूंक आनी तेच दिशी आपली आकार निखळूंक तो भारताच्या उत्तरेक आशिल्ल्या जामू श्रीनगर डिओसीजीचे धाकटे सिमिनारी भितर सरलो उपरांत पेपर सेमिनरी पुणे हांगासर 2 वर्सां फिलॉसॉफीचें शिकप सोंपयतच गौरीक अणभव घेवचे खातीर ताका वडिलांनी एक वर्स सेंट पिटर्स हाय सेकेंडरी स्कूल जामू हांगासर पाठयलो उपरांत पुणे परत येवन ताणें 4 वर्सां थिओलॉजीचें शिकप केलें दियाकन कसो लेई लादाक जामू हांगासर सुमार 3 म्हयने आमचो भाव व्हडी उर्बेन आनी सोंपली भक्तीपणान वावुरलो आनी आज शेकी यात्मिकी संस्कारी घेवन ताचें सपन आनी व्हड आवलो आमच्या बाबान आयचे समरमणी तशेंच आपल्या यात्मिकी मुळयापणान विचून काडला तो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा जेजू ताईं रिगून रावून फळां दिवन रूटेड इन क्रायस्ट टू बेर फ्रुट्स आमी क्रिस्त जयंतीच्या काळांत आसा देवाचो पूत मनीस जावन पातकाच्या काळोखांत आशिल्ल्या मनशाकुराक कुरपेच्या उजवाडाचो वर्वासो दिता आनी जो मनीस ह्या सोनवराच्या उतरा प्रमाणे जियेता तो आपले तशेंच दुसऱ्यांचे जिवीत उजवाडीत आनी रुचीक करता एक यादनीक जेजूचो लागशिलो इश्ट आनी पाठलावता जेजू ताणें रिगून रावन तो पोरचे बाबाळ वर्वांचो आनी मोगाची फळां बांदता आज होच आवेश मनांत धरून दियाकन सांतान यादनीकपणाचें फुकट पेणी जें देवान आपणाक आज जें देव आपणाक आज दितलो तें घेवन जेजूच्या खेरीत एकवटान जिवन तोखता तसली फळां दिवन Oh, yeah.
ची आणि उद्याची आणि गोपीकाव्याची नाती आमच्या स्वामिया श्रीसु ख्रिस्ताची कृपा बापाचो हो आणि गोपीकाव्याची शांती तुमची सोबे असू मोठ्या मोग्याच्या बाबा मोहिनीनो आम्ही श्रीसूच्या सोलमाच्या नातालाच्या खुशालपुरी काळात असतो आणि आयज आमच्या सगळ्या आंगाची असलेल्या आणि एक खुशालकायचे कारण असा कित्याक त्या गांवचो पूत सांतान दियस आयज एक भाशेन या मुनियाई यादनीक पोडाचे श्रेष्ठ देणे तो घेवन आपले यादनिकी संस्कारणे उद्देशी शेजूच्या मुनियारपणाचो सो भागिनी तो खरी भाशेन शामू काश्मीरचे डिओसेसीचो पात्री तो जाता आणि त्याच्या विस्पा बिशप पीटर सेलेस्टिनान आम्ही काल सांगतात योगदान दिला देवस्थेन अ वॉर्म वेलकम टू बिशप पीटर सेलेस्टिन हु विल ओटेन हिज कॅन्डिडेट डीकन सांतान दियस एज अ प्रीस्ट फॉर द डायसिस ऑफ जम्मू एंड श्रीनगर. I also extend a warm welcome to all the priests from the Diocese of Jammu and Kashmir and the other priest friends and brothers who have come to take part in this ordination service. Amcha Bhavan, Sankar Diyasan, I say Shrest, Muni Ali Yanni Kona Chendene Yadana, Boso Bikri Shoye Vichur Kanda, Shesu Thay Vigun Raun, Kolan, Root the Christ, to bear fruits. Christ is the Yamcha Bhavad Santana Kami Mahatma. So, Yardhi Koso, Kodi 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 Sacha Nisa, Shesu Chiktu Drau, Shesu Sobe Kodi Kribun, Tane Subham, Shesu Mantra Kusni, Priti Mokachi, Ola Nuchi Mun, Ai Se Sumarune, Kami Kod Kodyan, Amcha Bhavad Santana Kami Mahatma. Amchi Tornati, पवित्र आत्म्याचें बळ आनी उर्बा घेवन प्रमाणीक वाटेन चलून बरी फळां दिवचे सुवातेर कांय पावटी वायट स्वभाव तांणी आपणायला. तुजे काकृतीक आमी गायन करून उलो मारतात. Oh,